मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिपेंतलीं मोतयां दवरतां. इसोपाच्यो काणयो संवसारभर फामाद प्रसिद्ध जाल्यात. इसोप ग्रीस देशाच्या एथेन्स शारांत रस्त्या कुशीन एक दीस बसून आसलो. तेन्ना एकलो वाटसरो येता आनी ताका विचारता, ह्या शारांत कसल्या प्रकारचे मनीस रावतात? तेन्ना इसोप ताका म्हणटा, तूं खंयसून आयलाय आनी तुज्या गांवांत कसल्या प्रकारचे मनीस रावतात? तेन्ना तो मनीस म्हणटा, हांव आर्गो शारांतल्यान आयलां. कितें सांगूं तुका, सगळे फटींग, नागोणे, धळदिरे असले मनीस आसात. तेन्ना इसोप ताका म्हणटा, इश्टा, तसलेच मनीस हांगाय तुका मेळटले. आनी थोड्या वेळान आनी एकटो वाटसरो येता आनी इसोपाक विचारता, हांगा ह्या शारांत कसले मनीस रावतात? तेन्ना इसोप ताका विचारता, तूं खंयच्यान आयलाय आनी तुज्या गांवांत कसले मनीस रावतात? तेन्ना तो इसोपाक म्हणटा, हांव आर्गोस शारांतल्यान आयलां आनी थंय एकदम बरे मोगाळ मोवाळ उदार मनाचे दुसऱ्यांक समजून घेवपी शांतीन रावपी मनीस आसात. तेन्ना इसोप ताका म्हणटा, तसले मनीस तुका हांगाय मेळटले. आतां पळया, दोगी जण वाटसूर आयिल्ले एकाच शारांतल्यान आर्गोसांत. एकट्याक आपल्या गांवांत सगळें काळेन दिसता, वायटूच दिसता, आनी आनेकल्याक सगळें धवेन दिसता, बरें दिसता. म्हणजे पळोवपाची आमची नदर कशी त्या प्रमाणे आमकां दिसता. म्हजी पळोवपाची नदर जर नकारात्मक नेगेटीव जाली, म्हाका म्हजे भोंवारी सगळ्यो नकारात्मक गजालीच दिसतल्यो, नेगेटीव गजालीच दिसतल्यो. आनी जर म्हजी नदर सकारात्मक पॉझिटीव जाली, म्हाका चडशें सगळें पॉझिटीव दिसतलें. आतां खंयचोय गांव घेया, खंयच्याय गांवांत 100रांतले 100 मनीस बरेच आसतले अशें म्हणूंक जायना, वा 100रांतले 100 मनीस वायट आसतले अशें म्हणूंक जायना. खंयच्याय गांवांत बरे मनीस आसात आनी वायट मनीस आसात. प्रमाण वेगळो जावं येता. एका शारांत चड बरे मनीस आसूं येतात आनी एका चड गांवांत चड वायट मनीस आसूं येतात. ना म्हणून ना, पूण सगळेच बरे आनी सगळेच वायट अशें जायना, मिसळ आसता न्ही. आनी तातूंय आमची पळोवपाची नदर आसता. म्हळ्यार आमचें चिंतप कसलें ताचेर आदारून आमी उलयता. जायते फावटी आमचें चिंतप नकारात्मक जाल्ल्यान आमचें उलोवपी नकारात्मक. थोड्या मनशांक जर तुमी विचारलें कसो आसाय, मागीर तांची एक लादीन सुरता, तें बरें ना, हें बरें ना, तें ना, हें ना, हें ना, हें ना. आनी थोडी अशी आसता विचारल्यार तांच्या जिवितांत कितें समस्या नात, अडचण ना, त्रास ना अशें ना, आसा. तरी ती म्हणटा आसा बरें, देवा दयेन चलता. म्हणजे आमचें चिंतप आमी बदलूंक जाय. जेन्ना आमी आमचें चिंतप बदलता तेन्ना आमचीं उतरां बदलतात, आमची वागणूक बदलता, सगळें बदलता. दुसऱ्यां कडेन जर आमी सकारात्मक नदरेंतल्यान पळयल्यार त्या मनशा थंय आमकां बरे गूणच दिसतले. आनी एका बऱ्या मनशाक आमी नकारात्मक नदरेंतल्यान पळयल्यार आमकां ताचे थंय फकत नकारात्मक गजाली दिश्टी पडटल्यो, सकारात्मक दिश्टी पडच्योच ना. तातूंत ताची चूक कांय ना, चूक म्हजी. कित्याक म्हजें चिंतप, म्हजें उलोवप नकारात्मक आसा. म्हणटच सदां आमच्या जिवितांत आमी नकारात्मक दृश्टिकोण नदर उणें करुया. सकारात्मक नदर
आपणावया आनी आमी सकारात्मक चिंतपाची, उलोवपाची आनी चालीची मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.